आसना कुशायना. पिपलांचे जालें आमगेलें घेवन बीन सगळें. I guess it is me. Bye guys. So guys, हेचे आत मेळटा तुमकां, ओके. आनी आतां मातशें आमगे एक प्रॉब्लम जाला आनी जाल कितें म्हणटा, Shaina met with an accident, okay. So व्लॉगाचें आतां कोता स्टार्ट. आनी सांगोच म्हळ्यार तुमकां कोणें आतां शायनान फोन केलो आनी एक अंकल उलयतालो ते की तें पोड खंय बायक केली थिंग बेनन सँडा कडेन. सो या गायज, आतां वयता आनी चोयता कितें जालें तें आनी मागीर तुमकांय दाखयता, जाता तेश कोन्न दाखोवपा मेळटा तेश कोन्न. चोया कितें जालें, चड जायना पुरो guys, fingers crossed, okay. So मेळटा तुमकां आनी just pray for, okay. So bye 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 bye. A few moments later. People, आमी जे आतां पावले, ओके. तेगे मातशें ड्रेसींग करपा येयले आनीक हें सांगो तुमकां, ओके, मुखार कितें जालें तें. सो या गायज, चड सिरियस ना, भिवपा ना, बट आहा सिरियस मातशें. मुखार सांगता तुमी, ओके. तेगे मातशें कोताय आनी मागीर पेपर वर्क बी करपाचें आनी मागीर मेळटा तुमकां. काय तेंचे आतां येयलें तेगे मातशें चॅकअप करपाक, कित्याक तेगे पांय दुखत हें सामकें. सो गायज, तेगे पेपर बी जालें आनी तेगे सगळें फर्स्ट एड बी जालो. तांचो एक्सरे काडपाचो, एक्सरे काडली आनी आतां मागीर सांगता तुमकां, ओके. कितें घराक कोणाक कांयच खबर ना, म्हाका आनी तेका खबर आसा तें सिनारी, ओके. आनी मुखार आनी I think blog कांयच काडना, तुमकां सगळें सांगता कितें जालें तें. सगळें राव, सांगता सांगता. हां मुगो, आसना कुशायना. पिपल येयले आनी तेगे लंगडीच तुमी, एक सँडल, एक सँडल ना पांयाक. आनी तेगे न्हू हेरीत मातशें कळ्ळें जालें अशें पुराक एश पुरा, बट आहा बाय गॉड्स ग्रेस आहा तें सेफ सामकें. पांय मातशें दुखत खंय. आनी आतां आमी वयताय, ओके. आनी साशाकूय घरा हाडपा टायम जालो, सो तें आनी कोणा सांगिल्लें तें मातशें हाड आनी घरा पावय म्हूण. सो या गायज, आतां वयताय. देवा कृपेन आहाय बरी, कांय जालें ना चड. आनी ते थोडीशी मेडिसिन्स प्रिस्क्रायब केल्या, ती घेवपाक वचपाचें. तुका सरप्रायज आहा, यो भितर वच, बॅग घे भितर. आगो, तुका सरप्रायज आहा, वच आनी चोय. अहो, किती झाले? किती झाले? सर तेकडे. हो, डान्स सामकेलो. ओ माजोर येयली बेन आनी सँडाको पोल्टे. पिपल, चोयचे पावलें घरा, ओके. आनीक साशाय म्हणटा आनी आनी कोणा सांगिल्लें हाड म्हूण आनी चायना येयला आतां. देवा कृपेन चड कांय जालें ना गायज. पांय मातशें दुखता आनी बोट बी आहलो, ती मातशें जोरलें, दिमी जोरयले, सो तेका टिटी बी मारली. आनी पांयाक थिंग टोजांक मातशें मास हें जालें अशें चड. सो या गायज, तेंच. आनीक चोय जालें ती सीन. देवा देवा कृपेन चड कांय जालें ना. आनी थिंगा आमी सावथ डिस्ट्रिक्टाक गेल्ली तेगे मातशें हें करपाक, बेश्टें हें आसा तें करपाक, क्लीन अप आनी all of that stuff. So yeah, जालें. आनी बायकूय म्हणटा जालें इंजर्ड, बायकांतलें लॉक बी आहा तेंय केलां. देवा कृपेन हें जायना, चड कांय जालें ना म्हूण बरें जालें. हांव थिंग गेलें आनी जायतो लोक एकठांय जालो न्हू. आं, तूं मेन सांगिल्लें ना कितें जालें तें. सो जालें कितें, हांव वयतालें आनी तेन्ना गेलें तें, ओके. सांगो तें खंय भायर सरतालें, सो तें गेलें आनीक सगळ्यांक आहा तें हेल्मेट बेल्मेट सगळ्यांक आहा. सो एक माजर येयली मोदें आनी तें माजरा साल्वार करपाक तेणें ब्रेक मारलेलो. तें माजरा साल्वार करपाक, ओके, ब्रेक मारलो तो हें स्कीड जावन हें पोणें माजर गेलें साल्वार. माजर वयतालें, तेणें मोदें माजर रावलें खंय आनी माजर रावलें मागीर आनी तें माजरा साल्वार करून ब्रेक मारलो तो हें पोणें माजर गेलें साल्वार जावन. येस गायस, तेशी कोताय ती सुणी जनवरां मोदें येताय आनी आम मात्यान वयताय. सो या, जालें. तेका मागीर उबारलें आनी थिंग वयलें आनी सावथ डिस्ट्रिक्टान थिंग वचोन तेका टिटी बी मारली आनी सगळें चॅकअप बी केलो. नर्सीस म्हणटा वळखीचे आहले सगळे. सो या, देवा कृपेन चड कांय जालें ना गायस. आनी तुमकां दाखोवपाक मेळटा तशें दाखयलें, चडूय कांय केलें ना कॅप्चर. आनी बायक म्हणटा थिंगा आहा, ओके. थिंगा आनी स्टार्ट जाचो खबर ना कितें जालें तें, कित्याक तेगे लॉक आहा तें आख्खें हालोलां आनी एकलें जालें. आनी आवटफीट बी म्हणटा सगळें भायर मारपाचें. मुगे भाड्या जॅकेटूय वयलो तेणें, ती मुगे बरी जॅकेट म्हाका जाय जाल्यार डेनीन जॅकेट घालून चोयला. सो ती तेणें वयली, मागीर तेका दिल्ली घाल आनी वच, मुगे आवटफिटाचें बरी जाता म्हण ती आतां भायर मारपा पडली. गायस, सामकें म्हाका दूख जाता, बट या, आसी ओवरऑल तें बरें आहा म्हूण बरें जालें. व्हडान कांय जालें ना मुगे. तें मागीर जाणाय तुमी, हिंगा थिंगा हिंगा थिंगा धांवा पडटा, कितें कितें जालें. सो या, आतां एक्सरे खातीर काडपा जाय आमी. डॉक्टरान सांगलें एक्सरे कांय काडनाक म्हूण. सो थोडी दोन तीन मेडिसिन्स प्रिस्क्रायब केले, सो ती आतां लावपाचें आनी आतां तेका मातशें रेस्ट, ओके. सो या गायज जालें आनी कितलें छान थोड्या इवनींग आमगे फंक्शन आहा, हें आहा म्हाका आमगे कजनागे फर्स्ट बर्थडे. सो तेगे बर्थडे वयतली तेंय मागीर दाखयता तुमकां. ओके, गेले जाल्यार. सो येस, मेळटा तुमकां मागीर. आनी that was it guys. So ह्या ऑर्डरी तुमचो कांय सांगपाक मेळना. आनी साशा देखून बेजार जालो, आमी खूंय गेले आमकां कितें तेका खबर आसना आमी खूंय वयतो ती. सो ते म्हणटा खूंय गेले खूंय गेले. आतां ते चोय सरप्रायज तुमचो चोयला आसतलें ते हिंगा ते मागीर रावल मागीर. सो या, मागीर मेळटा तुमकां. Okay, bye bye bye, see you later. Guys, मागीर A few inches later. पिपलाचे आतां वयले तेगे थोडीशी मेडिसिन्स प्रिस्क्रायब केली ती घेवपा वयपाक. सो हिंग गेला वारका. सो ती घेता आनी वयता. एक ही बार बैठे तो ठीक है, ठीक है, 12:30 दिन में लोगों सो जालें आमगेलें बारीकशें शॉपिंग सगळें घेवन बीन. ओके, सो तेगे सगळीं हाडलो ती गेली. आनी आतां माय म्हणटी कितें गांवठी वखदां करपा जाय म्हूण. सो आतां ती करपा वचपा जाय. ओके, दाखयता तुमकां. ओके, खूंय वयता तें. पिपलांत म्हण तुवें चोय जालें जेन बीन आनी तुमकां दाखयलें तुका मेडिसिन्स बी घेवन हांव येयलें. आनीक आतां आमी वयताय थिंगा ग्रावंडाक थिंगा एक झाड अशें आहा. ओके, सो तें साल साल कितें म्हणटाय मरे म्हाका बरें खबर ना. सो मागीर आनी हांव वयता तें झाडां काडून कातून ती शिजोवन पांयां लावपाक खंय. सो तें आतां हाडपा वयताय. सो मागीर फोन करता आनी 4 या म्हणलें, तें 4 जालें आतां. सो हांव थंय वयताय आनीक मागीर तुमकां थिंग दाखयता. ओके, चल. आनीक तें घेवन येता हांव तसोन. ओके, आनी आतां सद्याक म्हळ्यार पांय मातशें दुखत थंय गेलो. सो मागीर रावतलें आतां. सो तें घेवन येता आनी मागीर तें लावपाक पेज पण तितून कितें घातलें मॅग्नेशियम सल्फेट कितें घालून लावपाक म्हाका बरें खबर. म्हणजे आमी पावले हिंगा हेचे काटाय. मागीर सांगो तितून कितें घालपाचें, ही वांटपा जाय पयलीं. पिंडा सोलां, सालां मात, जिरें. सगळें घालून आटून पांयां लावपाक मेळटा बरें दिसता. गांवठी वखदां guys. A few inches later. चंगू बाय कोडे बरें. वयत मरे तूं चोयला ती सगळी खबरो खबर घेवपाक. Later that day. People चोय चोय आतां आमी पावले बर्थडेयाक. ओके, आनी केक कटिंग ऑलरेडी जाता रेडी. सो आमकां केक कटिंग दाखोवपाक मेळपाक. ओके, सो चलया आमी. Well, three great personalities. So that was the first one. Okay, there was the second. Two nice. 9. Nice, next दिया पेट. And it is, I guess it is me. Okay, can you please stand here? Right, ready? 8, 9, 21, 29. Okay, Macha, इसको लाइनिंग ऊपर 9 plus 9, then go 4, 16, 9 again. Next, 16, 4, एक दोघांनी एक number. Okay, 1 to 10, you're out. सारखं लकी हा मरे. आज पेट्रोला किती आला करतो. सो गायज चुकोली मातशें 1% चुकोली चुकोली. Well, the last round. The highest number. What's it? Okay, 3, 2, 1. So people, आतां जाली पाडी काबार. ओके, आनी आतां मेळटा कारा. ओके, आज होच म्हाका तुमकां शॉर्ट ब्लॉग लायक जाला. समज स्टार्ट जालो आमगे एक्सिडेंटाको सिनाचे आनी येयलो जायतो लोक, खबरे बीन मागीर येयली आनी बरें गांवठी वखद बी करून लायलें. आनी आज सद्या आहा शायना गूड टाकाटाक जाय ती जाता जाताली, but she couldn't make it. So yeah guys, ते आहा घरा कडेन गूड, देवा कृपेन आहा फायन. सो आमी तुमकां तसली updated. Please pray for her. आनी आमगेली बर्थडे केली गूड. आमी मातशें लेट पावली, 9:15 पावली केक कटींग जाता तेन्नाच. Okay, so yes guys, that was the update. Bye. And with this we end the vlog. Bye bye. Bye bye, Mudgo. Bye guys.